रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडवणदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गींचो देव तूं आमकां मेळूंक रावलाय. सर्गींचो देव तूं आमकां मेळूंक रावलाय. देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतलाय. उंड्या वायनार येवन तूं आमचें खाण जाताय. उंड्या वायनार येवन तूं आमचें खाण जाताय. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिताय. शेताय वय मोगडा जेजू, तुजें देवपण लिपोवन उंड्याचें रूप घेवन ह्या संवसाराक तूं आयलाय. सदांच आमच्या सांगाता तूं रावक आशेताय. मात न्हय, आमचें पोशण जावन, आमचें काण जावन सदांच आमकां तुज्या मोगान तूं भरताय. देखून तुका आमी अर्गां दिता आनी गायता. जिणेचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या. जिणेचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या. तुजें तोंड बुजवून आशेवन हांगा रावल्या. तुजें तोंड बुजवून आशेवन हांगा रावल्या. ये जेजू ये, आमकां मेळूंक तूं ये. ये जेजू ये, आमकां मेळूंक तूं ये. तुजे कृपेचें देण्या भंडार घेवन ये. तुजे कृपेचें देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडवणदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सोडवणदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. आमच्या जिणयेचें सूख आनी दूख मोगडा जेजू हांगासर हाड आयल्या हांव. तुका आमी मात न्हय, तुजें तावन बुजोवन आमी आशेवन आसा. ये जेजू, आमच्या काळजान तूं ये, आमकां मेळोवंक तूं ये. तुज्या कृपे देण्याच्या भांडारान तूं आम लागीं सताव सोम्या साकताव तुजी गोडसाण. लागीं सताव सोम्या साकताव तुजी गोडसाण. तुजे संगी रावंक विसारताव जिणे कोटसाण. तुजे संगी रावंक विसारताव जिणे कोटसाण. आमी घेवन तुजें दर्शन संतोश जाता आमी घेवन तुजें दर्शन साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शान साक्षी तुका आमी तुज्या पवित्र स्पर्शान नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाले पोनसच्या नमो नमो सुरवंदारा सक्रामेंतांत आमकाराच्या नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपाले पोनसच्या नमो नमो सुरवंदारा सक्रामेंतांत आमकाराच्या. आमी तुजो मोगाळ भुरगीं थोडो वेळ तुजे सांगात सोदतो हांगासर सांगात जावंक तूं तुज्या परगटिल्ल्या वेळार देवाच्या उतराच्या बळार सैतानाचेर जैत बरोवन तुका साथ दिताले. वय मोगाळाची, आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत सदांच तुज्या मोगान बरोवन आमच्या जिणेंत येवच्या त्या ताळण्याचेर जैत बरोवंक देवाच्या उतराचें गोडसाण तूं आमकां दी. देवाच्या उतराचें ताण तूं आमकां दी. अशें देवाच्या उतराच्या बळान आमी आमकां येवच्या ताळण्याचेर जैत उरोवंक तूं आमकां आदार दी. ह्या काळाक आमी पावल्या, पवित्र काळांत आमी आसा. कृपेचो काळ तुवें आमकां दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या कृपेच्या काळार मोगाळा जिजू, सदांच आमच्या सांगाता राव, कित्याक तूं आमच्या सांगाता आसल्या वेळार कसल्याच संगतेक भियेवची गरज ना, कित्याक तुजें उतार आमकां धैर्य दिता. तुजें उतार म्हज्या मेटाक वाड दाखयता. वय जेजू, सदांच म्हज्या सांगाता तूं राव. म्हाकाय तुजे बरी देवाच्या उतराच्या बळान सर्व ताळण्याचेर वायटाचेर जैत उरोवंक म्हाका बळ दी. हें मागणें आमी करता तुज्या पवित्र नांवी. आमेन. दायकान बसात. Praise the Lord. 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 मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, करजमाच्या काळार आमी आसा. कुरपेचो काळ म्हूण हांवें दोळो सांगलें. देवाक भोव लागीं असो काळ हो, कित्याक ह्या काळार आमी मागणें करता, उपास करता, दान धर्म करता. देखून जेजू आमकां भोव लागशिलो जाता. कालचे वाचपा हिंत आसली मागणें, उपास आनी दान धर्म. असले जिणे जियेल्ल्या वेळार जेजू आमकां आनीक लागीं येता आनी ताची मजत आसल्या वेळार ताची कृपा आमकां मेळटा. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ही कृपा केवल साळी दिसांक मात्र आमी सीमीत करची न्हय. आमच्या जिणेच्या अखेर पर्यंत सांबाळूंक जेजूची मजत आमकां गरज आसा. देखून आमी हांगासर आयल्या हांव थोडो वेळ ह्या आमच्या जिवान क्रिस्त सांगी करसूंक. उंड्या रुपार तो आमच्या मदें आसा, लिपोवन आसा. आमकां तो दोळ्यांक उंडो मात दिसता, पूण जेजू थंयसर आसा. जेजू आमचे थंय आसा आनी जेजू आमचे थंय असल एक परिवर्तन करता. कालच आमी आमच्या माथ्याक सींज घालो. सींज म्हळ्यार ह्या गोबोर म्हणटा, नासाचो संकेत. गोबोर नासाचो संकेत. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हांगासर केवल नास मात्र आमी पळोवचें न्ही. पाड गूण नास करून बरें आदारूंक हो एक ऐन वेळ. देखूनच गोबर कशें नास असो संकेत गी, तशेंच पाड आसलें, वायट आसलें नास जावन बऱ्या रितीन परिवर्तन जावंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. मातणे ह्या मागण्या वेळार त्या पसत आमी मागोवंक जाय. ह्या 40 दिसां भितर आमी परिवर्तन जावंक जाय. केवल त्या 40 दिसांक मात न्ही, उपरांत आमी असलीच एक मोगाची जिणी जियोवंक जेजू आमकां खंडीत प्रेरण दिता. त्या देखून ह्या जेजू कडेन आमी मागोवंक जाय. मोगळा जेजू, तूं सदांच म्हजें सांगाता राव, म्हाका सोडून तूं वचनाका. कशें तुवें देवाच्या उतराच्या बळान सैतानाचेर जैत व्हेलें, तशेंच म्हाकाय तसलें एक बळ दी, म्हाकाय तसलें एक सकत दी म्हणून ह्या जेजू कडेन आमी मागचें भोव गरजेचें. मोगाळा भावान आनी भयणीनो, 40 दीस, करजमाचे 40 दीस मागण्यान आमी कशितांव, उपासान आमी कशितांव, दान धर्म करून आमी कशितांव. वांजेलांत जायते असले उल्लेख आसात. 40 दिसांक वांजेलांत विशेश एक महत्व आसा. ह्या 40 दिसांनी जायतीं घडितां घडिल्लीं आमी वांजेलांत वाचता. प्रत्येक जावन उत्पत्ती ग्रंथांत 7व्या अध्यायांत 4थ्या वळींत देव 40 दीस पावस धाडटा या आवर धाडटा नोहाच्या काळार. थंयसर 40 दीस पर्यंत हें उदक आसता, आवर आसता. कित्याक देव आपणाची पृथ्वी या आपणें रचले पृथ्वी पळोवन दूख पळोवता या सुरसुरता म्हणटा देवाच्या उतार. देवाक संवसाराचेर मनशान जिवची जिणी पळोवन बेजार जाता. देखून देव हे नाश करूंक जाय म्हूण आशेता. पूण थंयसर एक व्यक्ती आसलो नोहा, नितीवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस. देव नोहाक आनी ताच्या कुटुंबाक वाचोवंक पळयता. उरल्या सगळ्यांक नाश करून ह्या कुटुंबा मुखांत नवीच एक संतत वयर हाडूंक तो योजन करता आनी तशेंच करता. त्या आदी करून ती सगळी संवसारांत आसची सगळी पृथ्वी, जानवरां सगळें नाश जावच्याक 40 दिसाचो पावस तो धाडटा या आवर तो धाडटा आनी थंयसर सक्कड मनशां जावंक पुरो कोटी जिणे जियोवचे सक्कड मरण पावतात. आनी 40 दिसांनी हो पावस रावता, आवर देंवता, उपरांत परतून संवसार आदले बरेंत जाता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकां हो एक 40 दिसांचे दीस करजमाचो काळ जेजून आमकां फावो केला. ताचे कश्ट नियाळोवंक, ताच्या मरण नियाळोवंक सांगतास ताच्या जिवनपणांत आमकांय वांटेली करूंक हो एक ऐन वेळ ताणें आमकां दिला. त्या देखून ह्या 40 दिसां भितर ह्या आस्तावणून ह्या काळतावणूच आमी थोड्या संगतेक महत्व दिवचें भोव गरजेचें. निर्गमन ग्रंथाच्या 30 आनी 4थ्या अध्यायांत 20 आनी 8व्या वळींत आमी मैजे विशयांत आयकता. थंयसर देव मैजे लागीं ह्या मैजे देवा सांगता 40 दीस आनी रात कान्न आसतना आसलो. देवाचें मुखामळ पळोवंक ताका साध्य जाद्य जावना तरी देवा सांगाता तो आसलो. 40 दीस आनी रात कान्न आसतना तो देवा सांगाता आसलो म्हणटा देवाच्या उतार. परतून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, 40 दिसाक तसोच म्हणलें एक महत्व आसा. आज आमकां हे करजमाचे 40 दीस दिल्ले दिल्या देवा खातीर आमी अर्गान दिवया आनी एक गीत आमी गावया. ಅಂಸಂಕು 141, ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 141. काकुळट म्हजी कर देवा, काकुळटीचो तूं सागो. अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्राहसन दवर. काकुळट म्हजी कर देवा, काकुळटीचो तूं सागो. अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्राहसन दवर. दुखेस्तानी कालत्या काळजाच्या सोम्या तूं तिरस्कार करिना. होम बलयो अर्पणा तुका मनवना, तुका सहाय कालते काळे. दुखेस्तानी कालत्या काळजाच्या सोम्या तूं तिरस्कार करिना. होम बलयो अर्पणा तुका मानवना, तुका जाय कालते काळे. काकुळट म्हजी कर देवा, काकुळटीचो तूं सागो. अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्रासन तूं कर. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, जीण तुजी नीत गाजयतली. उगड म्हजें वोण परते सर्वेस्परा, निरंतर ते स्तुती गावं दी. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, जीण तुजी नीत गाजयतली. उगड म्हजें वोण परते सर्वेस्परा, निरंतर ते स्तुती गावं दी. काकुळट म्हजी कर देवा, काकुळटीचो तूं सागो. अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्राहसन कर. काकुळट म्हजी कर देवा, काकुळटीचो तूं सागो. अपराध म्हजे धुवन काड नितळ म्हाका कर, हिमा प्राहसन कर. Praise the Lord. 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 मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, 40 दिसाचो महत्व आमी समजोन आसा. 40 दीस करेजमाचो हो काळ, ताका लागीं जावंक एक वर्तो अवकाश. कित्याक ह्या वेळार जेजूची कृपा आमचे वयर आसता म्हण हांवें दोळ सांगलें. मात न्ही वांजलांत ती ह्या 40 दिसांक ताचोच म्हणलो महत्व आसा. पयल्या रायाच्या 19व्या अध्यायांत 8व्या वळींत एलिया प्रवादी एक भाकरी आनी उदक पिवन, ह्या 2 भाकऱ्यो आनी उदक पिवन 40 दीस आनी रात होरेब दोंगराक पयण करचें घडीत आमी थंयसर वाचता. एलिया प्रवादी जेजेबल राणये तावन सुकारी मारूंक देवाच्या त्या पर्वताक धांवता. कित्याक ताणें बाळ प्रवादीच्या फडकिऱ्या प्रवाद्यांक ताणें जिवेशें मारिल्लें. आनी ह्या वेळार जेझेबेल राणी ताचे वयर पारीकपण घेता म्हूण ताका बेस्तायता. आनी एलिया प्रवादी हाचे ताणून सुकारी मारूंक होरेब दोंगराक धांवता, त्या अरण्यांतल्यान धांवता. भुकेल्लो तो, ताणेल्लो तो, उदक ना, खान ना. आनी मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, देवाचे उतार म्हणटा तो एका रुखा मुळां न्हिदता खंय, म्हळ्यार ताका पुरसाण जाल्या, चलोवंक जायना. आनी ह्या वेळार थंयसर ताका बरी न्हीद येता. एका रुखा मुळां न्हिदल्या वेळार ताका बरी न्हीद येता आनी एक देवदूत ताका एक बाकरी दिता आनी इल्लें उदक दवरता आनी म्हणटा, उठ आनी का, का आनी पिये. पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, भुकेल्लो एलिया उठता, ती बाकरी खाता, सांगाता आसतें आसलें उदक तो पियेता. पूण ताका भूक ताचे परिहार जायना, कित्याक तो कठीण भुकेल्लो, धांवोन आयिल्लो. सगळे दीस ताणें, एक दीस ताणें पयन केल्लो. आनी ह्या वेळार परतून तोच देवदूत येता आनी ताका एक बाकरी आनी इल्लें उदक दिता. परतून तो देवदूत म्हणटा, उठ आनी खा आनी पिये. आनी एलिया प्रवादी दुसरे फावटी ती बाकरी खाता आनी उदक पियेता. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतार म्हणटा त्या बाकरेच्या आनी त्या उदकाच्या बळान सक्तेन बरोवन होरे पर्वताक तो पावता. मातणे 40 दीस आनी 40 रात तो थंयसर देवाची सेवा करता. ह्या देवाक तो होरेबाक पावता. पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, 40 दीस आनी 40 रात आमकांय भोव गरजेची. मागण्यान आमी करसूंक जाय, पराजितान आमी करसूंक जाय, दान धर्मान आमी करसूंक जाय. जोना प्रवादी तेंच म्हणटा तिसऱ्या अध्यायांत चवथ्या वळींत. निनिवे शहराक तो वेता, तो म्हणटा 40 दिसांनी तुमचे सगळे शहर नाश जातले आनी केवल 40 दीस मात्र आसात, कित्याक तुमी पापकी जिणी जियेतात, अन्य देवाच्या फाटल्यान तुमी गेल्यात, निज देवाक तुमी सांडला, देखून तुमकां देव नाश करतलो. जोना प्रभादी निनिवे घराक एक जागवण दिता, 40 दिसांनी तुमी सकड नाश जातल्यात. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतार आयकल्लो राय मात न्ही, सगळीं मनशां तांचे जानवरां सयत उपास करतात खंय, प्राजित करतात म्हणटा देवाच्या उतार. राय आपल्याचे बरे वस्तू किया रायपणाचे मुस्तायकी देगेन दवरता, गोणये वस्तू न्हेसता. आनी निनिवे शार सकट लोक जे कितें रायण केलें तशेंच करतात. गोबराच्या गुणयेन ते बसतात, मुस्तायकी पिनकर मुस्तायकी ते न्हेसतात, गोणी वस्तू ते न्हेसतात आनी प्राजित करतात. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, उपरांत जे कितें देवान तांकां सांगिल्लें देव तें करिना, कित्याक ताणें प्राचित आदारलो, तांणी प्राचित आदारलो. कोटीची सांडली, निजा देवा फाटल्यान ते गेले, निजा देवाक ते वळखले. देखून देव जे कितें ताणें सांगिल्लें 40 दिसांनी नाश करता म्हणून ते तो फाटीं काडटा. त्या लोकांक तो नाश करिना, बदलाक तांकां नवें जिवीत तो फावो करता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, मातेवाच्या चवथ्या अध्यायांत दुसऱ्या वळेंत आमी वाचता, जेजून 40 दिसांनी रात उपास केले. जेजून 40 दीस आनी रात उपास करून देवाची महिमा ताणें परगटली. आनी ह्या वेळार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, त्या जेजूची परिक्षा जाता. एक सैतान येवन जेजूक नाडता, सैतान येवन जेजूक नाडता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाच्या उतराच्या बळान जेजू ताचेर जैत व्हरता. आज आमकां जेजू असलेंच एक आपण दिता. आमी देवाच्या उतराच्या बळान सैतानाचेर जैत व्हरूंक जाय, कित्याक देवाचें उतर आमचे कडेन आसा, तें आमकां जागवण दिता. देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक, त्या बाजुल्या दोन दारीच्या दालवारी परी म्हणटा हेब्रेव घरा बरयलें पत्र. प्राण आनी आत्मो, संद आनी हाडाचो सार मेकळे करूंक ते शकता. म्हळ्यार देवाचें उतार मेल्लें उतार न्हय. ताका जीव आसा, त्या उतराक सकत आसा, त्या उतरांत हांव आजापां घडटात. तेंच उतार आमकां मेळ्ळा. जें कितें जेजून सैतानाक सांगिल्लें तें उतार आमचें तें आसा. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तें उतार आमी उपयोग केल्ल्या वेळार खंडीत आमकांय जेजूची मजत मेळटा, आमकांय जेजूचो सांगात मेळटा. पूण जायते फावटी ह्या उतराचेर आमी भावार्थ दवरिना, ह्या उतराचेर आमी ध्यान करिना, उतराचो महत्व आमकां कळीत ना. देखूनच जेजू म्हणटा देवाच्या उतरा प्रकार आमी जिवंक आसा. प्रत्येक जावन ह्या 40 दिसांनी आमचे ते असो राग, मोसोर, हांकार, द्वेश हे सगळें आमी पयस करूंक आसा. देवाच्या उतराचेर पात येवचे मातणे आमचे ते आसले अवगुण आमी मोडूंक आसात. आमी एक परिवर्तन जाल्ली नवी जिणी जियेवंक आसा. कशें निनिवेचो लोक देवाच्या उतार आयकलेंच परिवर्तन जालें गे, तशेंच आमकांय परिवर्तन जावंक जेजू एक आपोवणें दिता. आमच्यो पाड वंदोन्यो पयस करूंक, आमचे ते आसले अवगुण पयस करूंक, मागणे उपास आनी दान धर्म करून जेजू बरी जावंक. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हो करेज्मू हे 40 दीस म्हाका आनी तुका आपोवणें दितात. पूण देवाच्या उतराचेर आमी पातयेवंक जाय. कित्याक जेजू आपयता, जेजू तुमकां आपयता. जेजू म्हणटा म्हजे ते पाटी ये, म्हजे ते तूं पाटी ये, जिणी बदलून तूं म्हजे ते पाटी ये, देवाच्या उतराचेर तूं पातयेन म्हजे ते पाटी ये. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकां एक चॅलेंज म्हूण आमी काडून येवंक जाय. देवाचें उतार आमकां एका रितीचें धैर्य दिता, एका रितीची गटाय दिता, एका रितीचें बळ दिता. ते उतर आमी पातयेवंक जाय. त्या देवाच्या उतराक अर्गान दिवया, एक गीत आमी गावया. Pansanko 88, page number 88. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. सक्कड आमी गावया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. तुका आमची पुजता, धैर्यान आमकां भरता, तुका आमची पुजता, धैर्यान आमकां भरता. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसा. खंयच्याय घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू लागीं आसा. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. कश्टान सांपडल्या वेळार नश्ट आनी आडसताना तो आमकां निराश करिना, बदलाक आमकां धैर्यान तो आपयता. ये तूं म्हजे सांगाता राव, हांव तुका राखता, हांव तुका सांबाळटा म्हणटा समी. ह्या समेचेर आमी पातयेन दवरुया, ताच्या उतराचेर आमी पातयेन दवरुया आनी गावया. कश्टान सांपडताना नश्टांनी अडचताना कश्टान सांपडताना नश्टांनी अडचताना निरास नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलोन धरता निरास नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलोन धरता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. कश्ट दूख आनवार आयिल्ल्या वेळार म्हाका भावन आनी भयणीनो जेजू म्हज्या सांगाता रावता. म्हाका पिडा आसतना उलो दिल्ल्या वेळार तो म्हाका लागींच आसा. कित्याक तो आमचो मोग करता, तो आमकां राखता, तो आमकां सांबाळटा. विघ्ना आनवरांनी विश्वास दंडताना विघ्ना आनवरांनी विश्वास दंडताना धैर्यान भरता सांबाळ व्हरता पोटलोन धरता मोगान आमकां धैर्यान भरता सांबाळ व्हरता पोटलोन धरता मोगान आमकां जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता आपयता जेजू आपयता. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजू सदांच म्हाका आपोवन आसा. तो म्हाका ताच्या मोगान भरता. ताच्या उतारा हांवें आयकल्या वेळार, ताच्या उतारा हांवें जियेल्ल्या वेळार तो म्हज्या सांगाता रावता. कित्याक हांवें सांगलें देवाचें उतार मेल्लें उतार न्ही, ताका जीव आसा, त्या उतराक सकत आसा. देखूनच जेजू सैतान नाडताना तो म्हणटा मनीस उंड्यार मात जियेना, बदलाक देवाच्या तोंडांत येता हर एका उतरांत तो जियेता. 40 दीस उपास करून जेजूक भूक लागली, जेजूक पुरासण जाली, जेजू थकल्लो. मोगाच्या भावार आनी भयणीनो ह्या वेळार जेजूक कानाची गरज आसली, उंड्याची गरज आसली. देखून सैतानाक हो एक बरो अवकाश म्हूण समजता आनी जेजू थंय तो वेता. तूं देवाचो पूत वय तर हे पातोर आसले उंडे कर. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो जेजूक भूक लागली म्हळ्यार हांवें आनी जेजू देवाचो पूत ताका साथ दी आसलें. पूण जेजू सैतानान सांगिल्लें बरें आयकना. जेजूक भूक लागली, फातोर आसले उंडे करून ताणें खावं येते आनी सैताना मुखार आपणाक एक हिरो जावं येते. पूण मोगाच्या बाबान आनी भयणीनो जेजू हिरो जावंक ह्या संवसाराक आयिल्लो न्ही. जेजू बापाचें उतार घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो. ताणें बापाचें उतार मात्र पाळूंक जाय आसलें. देखून जेजू म्हणटा, मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, बदलाक देवाच्या तोंडात तावन येता त्या हर एका उतरा मुखान तो जियेता. जेजू देवाचें मिसांव करूंक ह्या संवसाराक आयिल्लो. त्या देखून सैतानाक देवाचें मिसांव पयस करूंक जायना, कित्याक जेजू देवाच्या उतराच्या सक्तेन जियेतलो. देवाच्या उतराचें सकत ताचें तें आसलें आनी त्या उतरा तावन सैतानाचें तोंड तो दांपयता. उपरांत परतून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तो तो सैतान जेजूक एका शिकाराक आपोवन व्हरता आनी हांगा तावन तूं सकला उडी मार, तुका कांयच घडचें ना, कित्याक तुजे देवदूत येतात आनी तुका सांबाळटात. पळया, सैतानाक जेजूची पदवी कळीत आसा, सैतानाक जेजूचो अधिकार कळीत आसा, ताचें सकत कळीत आसा. पूण आमकां तर जायते फावटी जेजूची सकत आमकां कळीत ना. सक्ते विशयांत आमी जाणा ना. सैतानाक कळीत आसा, जेजू सकला उडल्यार देवदूत येवन ताका राखतात, सांबाळटात. ताच्या पांयांक कितेंच जायनासतना ताका बाचाव करतले म्हणून सैताना ती कळीत आसा. पूण आमी जायते फावटी जेजूच्या उतराचेर भावार्थ दवरिना, जेजूच्या उतराचेर भरवसो दवरिना, देखून आमी सलवता. पूण जेजू शिखरांत उडी मारूंक म्हणल्याक जेजू म्हणटा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा तूं करिनाका. जेजूक शिखरात आवड सकला उडी येते आनी कंडी ताका कितें जाता, कित्याक देवदूत ताका राखता आनी सांबाळटा. कित्याक आमच्या हर एकल्या ते हर एकल्या फाटल्यान एक देवदूत आसा, तो आमकां राखता. राखण बुडवो आसा, तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. हांगासर जेजूकी धैर्य आसलें. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू देवाचें उतर आयकूंक ह्या संवसाराक आयिल्लो, सैतानाचें उतर आयकूंक न्हय. जायते फावटी आमी संवसाराच्या लाबदोनेक देवाचें उतर सोडून हेर उतर आमी आयकता, पेल्याचें उतर आमी आयकता. कशें आदावन आनी एवेन तशेंच केलें. देवान म्हणलें आदावक, त्या रुखाचें फळ तूं खायनाका, त्या तोटाच्या मोदगात एक रूख आसा, त्या रुखाचें फळ तूं खायनाका, उरलें कितेंय करयेत, कितेंय तुवें खावयेत. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सैतान थंयसर मोदें येता आनी एवेक तो नाडता. तें फळ केल्यार तूं देवा परी जाताय, तुजे दोळे उक्ते जातले म्हणून बुलयता. आनी येव आनी आदो देवा बरी जावच्या खुशेन तें फळ ते खातात आनी देवाचें उतर ते गण्य करिनात. देवान तांकां जायते अवकाश दिल्ले, केवल एका रुखाचें फळ मात काय नाकात, उरलें कितेंय करयेत. हांगासर ताणें फळ घेवन व्हडलें पातक करुना, बदलाक देवाच्या उतराक विरोध वचोवन ताणें पातक केलें. देवाच्या उतराक विरोध वचोवन ताणें देवाक मान मान मानतात असलें करूंक ना. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी थोडे फावटी आमच्याच स्वार्थाक लागून, आमच्याच आशेक लागून देवाच्या उतराक सर गौरव दिवना दिना, हेरांच्या उतराक आमी गौरव दिता. पूण जेजू मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या खंयच्याय उतराक बोलना, बदलाक देवाचें मिसांव करूंक आयिल्लो जेजू देवाचें उतर मात्र आयकता. देखून तो सैतानाक म्हणटा, सर्वेस्परा तुज्या देवाची तूं परिक्षा करिनाका. आनी तिसऱ्यान मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तो सैतान जेजूक एका उबार पर्वताक आपोवन व्हरता आनी थंय तावन सगळो संवसार तो दाखयता. म्हज्या पांयांक पडोवन नामस्कार कशी तर हें सगळें तुजें जातलें. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, कितली एक आशा, ग्रेस जावंक, अधिकार मेळोवंक व्हरती एक आशा सैतान जेजूक दाखयता. पूण आमकां कळीत आसा, जेजू देवाच्या उतराच्या बळान त्या सैतानाचेर अधिकार चलयता आनी म्हणटा, सर्वेस्परा तुज्या देवाचें मात्र आराधन कर, ताची मात्र तूं सेवा कर. वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू देवाच्या उतराच्या बळान जियेलो. आज आमकां ह्या करेजमात ह्या 40 दिसांनी जेजू आमकां असलेंच एक आपोवन दिता, हांवेंय देवाच्या उतराक मात्र गौरव दिवंक जाय, देवाच्या उतराक मात्र महत्व दिवंक जाय. सांगता आस प्राजिताक आनी उपासाक महत्व दिवंक जाय. तो खंडीत देवाची अपार कृपा म्हजी जातली, ताची कृपा म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर देवोन वेतली म्हणून जेजू ह्या गणिता मुखांत म्हाका आनी तुमकां सांगता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हो एक वर्तावक आसतना आमकां फावो केला. करेजमाचो काळ, कुरपेचो काळ म्हळें. हे 40 दीस मागण्यांत, उपासांत आनी दान धर्म करून आमी जिणी सारता तर देवाच्या उतरां केलें चड महत्व दिता तर, म्हळ्यार मागण्या केलें चड महत्व दिता तर खंडीत कशें जेजू सैतानाचेर जैत व्हरूंक शकलो, तशेंच आमकांय तसलेंच एक भाग फावो जातलें. देखून जेजू कडेन आमी मागया, हे मोगळा जेजू, सदांच आमच्या सांगाता तूं राव. आमकां ह्या संवसारार कश्ट अणवर येता आसतना, अडचण येता आसतना, या आनी कसलेय ते ते सवा येता आसतना आमकां तूं राख. कशें तूं देवाच्या उतराच्या बळान जियेलय, तसलेंच एक देवाच्या उतराचें बळ तूं आमकां दी म्हणून ह्या सुमे लागीं आमी मागया आनी गावया गीत. ಪಾನ್ಸಂಕು 24, ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 24. आमचे संगी तूं आसाय, सुखां दुखां तूं संगी आसाय. जेजू, दिवन तुजी ससाय आमकां, दिवन तुजी ससाय. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखां तूं संगी आसाय. जेजू, दिवन तुजी ससाय आमकां, दिवन तुजी ससाय. बेंबेरान ते आमकां दोस्ताना, धैरान आमकां तूं भरताय जेजू. बेंबेरान ते आमकां दोस्ताना, धैरान आमकां तूं भरताय जेजू. दुस्मान आमकां वेडो घालताना, जैत आमकां जोड दिताय जेजू. दुस्मान आमकां वेडो घालताना, जैत आमकां जोड दिताय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखां तूं संगी आसाय. जेजू, दिवन तुजी ससाय आमकां, दिवन तुजी ससाय. एकसुरपणांत आमी आसतना, मोगा सांगा तूं दिताय जेजू. एकसुरपणांत आमी आसतना, मोगा सांगा तूं दिताय जेजू. मोना तडीक आमी पावतना, सरसान जिवीत लाभयताय जेजू. मोना तडीक आमी पावतना, सरसान जिवीत लाभयताय जेजू. आमचे संगी तूं आसाय, सुखा दुखां तूं संगी आसाय. जेजू, दिवन तुजी ससाय आमकां, दिवन तुजी ससाय. संगी तूं आसाय, सुखा दुखां तूं संगी आसाय. जेजू, तूं तुजी ससाय आमकां, दिवन तुजी ससाय. सां जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, 17वो अध्याय, 15व्या वाक्य जावन 19व्या वाक्य. संवसारांतलें तांकां काड म्हूण हांव मागना, पूण तांकां वायटा जावन राख म्हूण हांव मागता. जसो हांव संवसाराचो न्हय तशेंच तेय संवसाराचे न्हय. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतारस सत. जशें तुवें म्हाका संवसारान धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारान धाडल्यात आनी ते सता वरवीं तुज्या सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे बसत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. देवाचें उतार हें. कणीक तुका क्रिस्ता. बस मोगाचें नांव करेज्म प्रारंभ जाल्ल्या ह्या वखता करेज्मांत एक सत आटापून आसा आनी तें जावन आसा कालच्या दिसा शिंदीच्या बुधवारा दिसा आमकां गोबोर घालून माथ्यार सांगलें, धुळीत हांव तूं आयिल्लोय, धुळीक तूं वेतालोय. त्या देखून हो संवसार शाश्वत न्हय, हो संवसार परमनंट कांय न्हय, पूण जो आत्मो शाश्वत जावन आसा. आत्म्याक मरण ना, कुडीक नश्वरती ती मरण पावता. सत मनशान जाणा जावंक सर्वेस्परो म्हाका तुका उलो दिता. आयच्या वाचपांत सोमेंजी जो सांगता, जसो हांव संवसारचो न्हय तशेंच ते हे संवसाराचे न्हय. आमी ह्या संवसारांत तात्कालीक तरान आसा, आमी हांगाचे नागरीक न्हय. हें सत ह्या करेजमाक कळोवंक आमकां सर्वेस्पोर उलो दिता. थंयसर समी एक उतार सांगता, जशें तुवें म्हाका संवसाराक धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसाराक धाडल्यात. परत सांगता म्हाका न्हू, जशें तुवें म्हळ्यार बापान जेजूक संवसाराक धाडलो तशें जेजू म्हाका आनी तुका संवसारांत धाडल्यात. आनी हे संवसारांत आयिल्ल्या जेजून पयलें कितें केल्लें म्हणलें सवाल, बाप्तिज्म घेवन 40 दीस ताका पवित्र आत्म्यान आरण्याक व्हरून गेलो. थंयसर आमी येदोळचो आयकल ताका सैतानान विविध रितीच्यो ताळण्यो दिल्यो आनी ह्या 40 दिसांनी तो उपास रावलो. कित्याक हो संवसार असो तो न्हय, संवसाराच्या खाणा जेवणाचे की सड, कुडीच्या खाणा जेवणाचे की सड आत्मो घड जावचें ताका गरजेचें आशिल्लें. आत्मो घड जावचें गरजेचें जाल्ल्यान सोमया जेजून 40 दीस खाण जेवण शेवंक ना, बापा थंय सम्मान दवरलो, ताळण्यो ताचेर आयल्यो आनी ताचेर जैतेवंत जालो. आज म्हाका आनी तुका सोमी जेजू ह्या करेजमांत एक सत कळीत करूंक अशें येता. हांवें हें अध्ययन करता आसतना म्हज्या मोतयेक आयलें, बहुसंख्यात ह्या भारत देशांत आसचे तांणी पातयेवच्या भगवद्गीतेंत मोक्ष जोडूंक जाय जाल्यार 4 वांटो आसात, 4 वांटो आसात. एक तांच्या प्रकार कर्मयोगा म्हळ्यार तुवें निस्वार्थरान बोरीं कामां करून ह्या मुखांत्र तांच्या देवाक तांणी प्रसन्न जावन मोक्ष जोडूंक. दुसरी वाट भक्ती योगा, म्हणजे भक्तीपणान मागणें, स्तुती, तांचें भजन करून देवाक तांकां खुशी करून त्या मुखांत्र तांणी मोक्ष जोडूंक आनी एक वाट. तिसरी वाट जावन आसा राजयोगा, म्हणजे योगा करून, ध्यान करून त्या मुखांत्र तांचे विश्व नियंत्रणाक हाडून तांणी तांच्या देवाक प्रसन्न जावन तांणी मोक्ष जोडूंक. आनी चवथें जावन आसा ज्ञान योगा, म्हणजे आत्मो दुसरें, कूड दुसरी, मोत स्थिमितार दवरून आत्म्याक चड म्हत्व दिवन दिसनातल्या देवाक तांणी पळोवन थंयसर त्या जाणवायेन तांणी जियोवन ह्या मुखांत्र मोक्ष जोडचें. आनी भगवत गीता म्हणटा तें भक्ती मार्गा सुलाभ. तुवें भक्तीपण आदारल्यार जालें, स्तुती थंयसर तांचें भजन केल्यार जालें, मागणें म्हळ्यार बरें, तें सुलाभाची वाट. कर्मयोगय सुलाभ, कित्याक तुजें काम बऱ्या तरान कर, अपेक्षा कांय करनाका आनी तुका खरी एक देवान करचें म्हूण चिंतून थंयसर सोंडी आनी तुका ती वाट धरूंक सुलाभ. राजयोगा इल्लें कश्टांचें, म्हळ्यार ध्यान करून विश्व नियंत्रण करून त्या मनशान संबंद तांच्या देवा थंय जोडूंक आसचें तें प्रयत्न इल्लें कश्टांचें एक वाट. पूण वर्ती कश्टांची वाट म्हळ्यार भगवद गीता म्हणटा, वर्ती कश्टांची वाट म्हळ्यार ज्ञान योगा, म्हळ्यार मनशान जाणवाय खरी जोडची, अदृश्य देवाक जाणा जावन आत्मो दुसरें, लौकीकपण दुसरें, मोत स्थिमितार दवरून जाणवायेन तांणी मोक्ष जोडचें. आनी ह्या विशयंत भगवद्गीतेच्या 12व्या अध्यायांत 5वें वाक्य स्पश्ट तरान थंयसर सांगता, आत्मो जावन आसा वास्तवीक आनी नीज, संवसार जावन आसा लौकीक आनीक तें नश्वर. आनी ह्या वर्थ्या मट्टान मानसीक स्थिमिता दवरून खेदाळा एक व्यक्ती थंयसर तांच्या देवा लागीं संबंद दवरता, तसले हजारो हजारो लोकां पैकी त्या वाटेनेचे जाणवायेन जर तर कोणी वतीत जाल्यार ती वाट इतली कश्टांची की हजारो हजार लोक गेल्यार तांचो एकलो परफेक्शन जोडटा आनी ताज्या हजारो हजार परफेक्शन जोडल्यान एकलो मोक्ष जोडूंक शकता. 7व्या अध्यायान थंयसर उल्लेख केला. हांव आज कित्याक हे उल्लेख करता म्हळ्यार सोमी जेजू ह्या आपल्या जिवितांत ताणें दाखोवन दिलें, देव म्हळ्यार आत्मो. सांजवांच्या त्या शुभवार्तेन आमी पळयता, सोमी जेजू सांगता देव म्हळ्यार आत्मो, आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करूंक जाय. 4थ्या अध्यायान आमी पळयता समार्या घरच्या स्त्रियेक मेळिल्ल्या वेळार मनशान हें सत जाणा जाय. हें सत जाणा जाल्ल्या वेळार आत्मो शाश्वत, आत्मो देवातय संबंद दवरूंक शकता आनी आत्म्यातय केंद्रीकृत जावन जिवन जियोंक सर्वेस्पर सोमी जेजू मकान तुका उलो दिता. आनी त्या देखून हांवें तुवें पळयलें जाल्यार पवित्र पुस्तकांत सोमी जेजू सामातेबाच्या शुभवार्ता प्रमाणे स्नान घेवन 40 दीस उपास करून उपरांत ताजें मिसांव काम प्रारंभ करता. धाडलेलें काम कितें आसा, 40 दीस उपास कर, ताजे उपरांत ताजें ताजें मिसांव प्रारंभ करता. मोगाचे न्हू हांव आनी तूं धाडलेलो व्यक्ती ह्या संवसारांत जावन, हांवें आनी तुवें ह्या संवसारांत जेजून धाडलेलो व्यक्ती जावन म्हाका आनी तुका मिसांव आसा, मिसांव आसा. हांव म्हणटा मिसांव म्हळ्यार केवळ धार्मीक मिसांव मात्र न्हय. सामान्य तरान चिंतचें मिसांव म्हणल्यार कुडलें धार्मीक मिसांव. धार्मीक मिसांव जावंक पुरो, लौकीक मिसांव जावंक पुरो. दावीद रायाक सर्वेस्पर देव म्हणटा म्हज्या काळजाचो काळीज तें, पूण तो राय जावन ताजें मिसांव ताणें केलें. अब्राहम इसाक जाकोब देवाक मोगाचे ते तांच्या लौकीक जिणेद्वारी तांच्या भावार्थद्वारी तांणी बरी जिणी जियेले. पवित्र पुस्तक आसचे विविध एस्तर राणी जावंक पुरो, जुडीत जावंक पुरो, इतर अभिषिक्त साबार व्यक्ती तांणी बरें केलें. तांणी जिवीत तांणी तांच्या जिवितांत जायतें बरें केलें. एक अभिषिक्त जावन मोगाचें न्हू, मोगाचें न्हू, अभिषिक्त जावन तांणी जायतें बरें केलें. आनीक संवसारांत तांच्या कुळयेक जुदाव जुदेव कुळयेक बादशावी तांणी दिवंक शकलें. म्हाका आनी तुका ह्या संवसारांत विविध रितीचें मिसांव दिलां. जावंक पुरो एकल्याक धार्मीक जावन, जावंक पुरो एकल्याक डाक्टर जावं, जावंक पुरो एकल्याक बिजनेसमॅन जावन, जावंक पुरो एकल्याक चार्टर्ड अकाउंटंट जावन, विविध वृत्तींनी कृशीक जावन, विविध वृत्तींनी विविध संगतींनी म्हाका आनी तुका एक मिसांव दिलां. आनी हे मिसांव सोम्यान जेजून आमच्या आमच्या वृत्ते मुखांत, आमच्या आमच्या कामा मुखांत ताजे शुभ वार्ता प्रसार करूंक, आमच्या करण्यांनी आमच्या उतरांनी शुभ वार्ता प्रसार करूंक म्हाका आनी तुका अवकाश करून दिला. आनी हो अवकाश हांवें आनी तुवें जारी करीचे जाल्यार हो खरेंच असो काळ जावन आसा मोगाचें न्हू. आमकांच आमी ज्ञान जोडून सत तें जाणा जावन त्या प्रमाणे वेचें. पयल्यान पयलें जाय जाय ह्या करेजमाच्या काळार भक्त हांव तूं खंडीत जावन आमी आदारता, मिसाक वेता, उपास करता, दान धर्म करता. सगळीं साबार जाणां बरीं खरीं क्रिस्तांवां हें करतात. पूण आजचे खंयगे उंचल्या मट्टाचें, उंचल्या मट्टाचें चिंताप, उंचल्या मट्टाचें भोगाप आमची जिणी जावंक जाय ह्या करेजमांत. आनी तें जावन आसा पयल्यान पयलें हांवें तुवें असलें एक एटिट्यूड, असलें एक चिंताप आमचें तें ये जाय सोम्याची खुशी करूंक न्हय म्हजी खुशी म्हणलें. ह्या करेजमांत आमचें मी आमचें मिसांव पूर्ण जावं, खंयचेंय मिसांव जावं दी, आमच्यांत उडास दवरूंक जाय म्हजी खुशी न्हय देवाची खुशी हांव करता म्हणलें. हें चिंतपाचें मट्ट पावोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत सोम्या जेजून पयले पटी थंयसर स्नान घेवन येता आसतना पवित्रत्वान ताका आरण्याक व्हेलें म्हणून सामाते चवथो अध्याय पयलें वाक्य थंयसर सांगता. जेजून स्वा कुशेन गेल्लो न्हय, पवित्रत्म्याची ती खुशी जावन आसली आनी त्या देखून पवित्रत्म्याची खुशी करून थंयसर आरण्याक गेलो आनी ताणें उपास केलो. ताका कुर्साचें मरण लागीं येत आसतना त्या वेळी ताणें केल्लें मोगाचें न्हू आमी पळयता सा लोकाच्या 22व्या अध्यायांत 42 वाक्यांत, बापा तुजी खुशी जाल्यार ही कास म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं. पळया मोगाच्या न्हू, जिणेंत एक धाडलेलो व्यक्ती जावन, सर्वेस्परान धाडलेलो व्यक्ती जावन ताणें मागणें केलें मात्र न्हय, थोडे थोडे मागणें करनासलो, ध्यान केलें मात्र न्हय, बगार एक उन्नत रितीचें चिंताप आनी तें जावन आसा म्हजी खुशी न्हय बगार देवाची खुशी जावन. आयकूंक बारी सुलाभ जाता हें, आमी देवाची खुशी करता म्हणून जायना मोगाचें. सामान्य मनशाक देवाची खुशी करूंक जायना, कित्याक मनीस काळीज गर्वी, काळीज हट्टी आनी आमकां पक्काक आमची खुशी सोडून दिवंक आमकां जायना. पयत पुस्तकांत आमी पळयता, म्हणण्याच्या पुस्तकांत 17व्या अध्यायांत 12वें वाक्य पळयता, नासाचे आदी मनशाचें काळीज गर्वी. जेरेमिया प्रवादी 17व्या अध्यायांत 9वें वाक्य म्हणटा, दुसऱ्या सर वस्तू प्रास मनशाचें काळीज कपाटी, तें बरें करूंक जायना, ताजो ठाव घेवंक कोण शकता. इतलें मनशाचें काळीज घट, घमंड, इगो, स्वार्थ अशें आसा की देवाची खुशी करूंक आमकां मस्त कश्ट मोगाच्या. खेदाळा हांव आत्मो न्हय एक कूड म्हणून तितलें घट्ट मनीस चिंतूंक शकता, तवळ मात्र लौकीक खुशाल देगेक दवर न्हू आत्म्याची खुशी, आत्म्याची घटाये खातीर देवाची खुशी करूंक मनीस शकता. पूण इतल्या उंचल्या मट्टाचें जाणवाय मनशाक येयचें जाल्यार ताका देवाची कृपा मुस्तू गरज. वो करेस्माच्या काळार, कृपेच्या काळार हांवें आनी तुवें फस्ट प्रयत्न करूंक जाय. उरलें पुरा कर करता आमी जायच ना म्हण हांव, पूण हे दीस जावन दीत आमचे मुखले 40 दीस जावं दीत मोगाच्या न्हू, देवाची खुशी करचें तसलें काळीज सर्वेस्पर देव आमकां रस्तो न्हू. ह्या दिसांनी सर्वेस्पराची खुशी करूंक हांवें तुवें प्रयत्न करचे, सर्वेस्पराची खुशी करूंक प्रयत्न करचे. हें केवल साध्य जाता केदाळा हांव आनी तूं घट्टी एक निर्धार चिंताप आमचें थंय घट जाता. देव जावन आसा आत्मो, हांवें जावन आसा आत्मो, आत्मो शाश्वत, आत्मो नीज, कूड आनी संवसार तें जावन आसा नश्वर. ह्या चिंताप घट जाल्ल्या वेळार मात्र आमी ह्या 40 दिसांनी करच्या उपवासाक एक खरो अर्थ येवंक शकता. दुसरी संगत हांवें तुवें ह्या करेजमांत उडास दवरी जाय, प्रक्रियाक खालती मान घालचें आसलें. म्हजो आत्मो, हांव एक आत्मो, देव एक आत्मो, ह्या आत्म्या मदें संबंद जोडच्या त्या प्रक्रिया कितें आसा, त्या प्रक्रियेंत म्हजें मिसांव चलता आसतना हांवें खालती मान घालूंक ती म्हज्या जिवितांत ह्या करेजमांत आमकां अवकाश मेळोवंक जाय मोगाच्या. प्रक्रिया केदाळे कश्टांची, उडास दवरा, प्रक्रिया केदाळे कश्टांची. जुजे जेजूचो, जुजे जाकोबाचो पूत जुजे आमकां सांगूंक सुलाप, तो इजिप्ताचो प्रधानमंत्री जालो म्हणून. प्रक्रिया ताजी कश्ट आशिल्ली, प्रक्रिया कश्ट आशिल्ली. आमी पळयलें जाल्यार ताका इजिप्ता धाडूंक बापूय तयार नासलो. तो ताच्या पुताचेर इतलो मोग की पुतान जुजेन खंडीत जावन इजिप्ताक वचोंक असाध्य जाल्ले विशय. जाकोब खंडीत ताका भायर सोडना, ताका मोगाचो पूत, उरल्या पुतांक सोडूना आनी ताका खंयसर सोडटालो. आमी पळयलें जाल्यार त्या जुजेन ताज्या जिवितांत आमी 40आनी 2व्या अध्यायांत उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या आनी दुसऱ्या वाक्यान पळयलें जाल्यार इजिप्तांत दानी मेळटा म्हणून जाकोबाक खबर मेळ्ळी. ताणें आपल्या पुतांक म्हळें, तुमी कित्याक एकामेका पळोवंक पडल्यात? आनी तो तांकां सांगी लागलो, आपले इजिप्तांत दानी मेळटा म्हूण हांवें आयकलां, थंय वसा आनी आमकां इल्ली दानी मोलाक घेवंक हाडा, अशें आमी भुकेन मरचें ना. केवल इजिप्तांत धान्य मेळटा म्हणल्या खातीर ताणें जाकोबान आपल्या पुतांक थंयसर इजिप्ताक धाडलें. खाली जाल्यार खंडीत तो जाकोब ह्या जुजेक इजिप्ताक धाडूंक खंडीत तयार ना. पूण सर्वेस्परान कितें केलें, ताका जुजेक ताजे जाकोबाक जुजेचेर मुस्तू मोग, मुस्तू मोग, आनी त्या देखून आपणा सांगता तसो पयस वचून वचो बरें. पूण हो मोग कितें ताज्या जिवितांत ताजें मिसांव आसलें, एक इजिप्ताक वचून प्रधानमंत्री जाय जाय म्हणून खंडीत जावन साध्य नासलें. तो मोगा वरवीं ताका बांद तो मोगाचो. पूण कितें घडटा, प्रक्रिया प्रारंभ जाता आनी प्रक्रिया प्रारंभ जातना आमी पळयता ह्या जुजे थंयसर भावांक मेळोवंक गेल्ल्या वेळार आमी पळयता उत्पत्तीच्या मोथेळेन ग्रंथान 18 वाक्य म्हणटा, ताणें ताका पयस जावन देखलो, म्हळ्यार उरल्या भावांनी जुजेक पयस जावन देखलो. तो तांचे लागीं पावचे आदींच तांणी मासल्यात केली आनी जो जीव काडूंक निर्धार घेतलो. ते एकामेका सांगी लागले, पळय सोपणेली येता, येया आनी जो जीव काडया आनी उदकांतल्या एका बांयन ताका घालया. असलें एक कठोर घटन ह्या जुजेच्या जिवितान जालें. जुजेक बघून आसतलें म्हाका इतलें स्वप्नान जशें पुरा दिसलां, सगळे म्हाका नमस्कार करचें दिसलां, तरी पूण ह्या भावांनी म्हाका पोट्टू बांयन घालां, पोट्टू बांयन घालां, हें कसलें देवाची मांडावळ. पूण तो देवाच्या कुशेक खालती मान घालता मोगाच्या. आनी उपरांत आमी पळयता आमकां हें गुत्ता सकणाक, ताज्या उपरांत तांकां ज्युशी मारचें नाका म्हूण भोगलें तांकां, ताज्या उपरांत तांकां इक्या म्हूण भोगलें. आनी त्या देखून 28 वाक्य म्हणटा, ताणें जुजेक 20 रुपयांच्या नाण्याक इस्मायलेतांक विकलो. थोडे मिदियानाचे व्यापार ते वाटेन आयले, ताणें जुजेक बांयंतलो वयर काडलो आनी ताका इजिप्ताक व्हेलो. ती प्रक्रिया पळया मागीर, प्रक्रिया ती क्रिया ताज्या मिसांव त्या पावंडाक पावोवंक आसची ती प्रक्रिया कश्टांची आशिल्ली. आनी मनीस जाल्यार म्हाका आनी तुका ह्या प्रक्रियाक आमकां साकार दिवंक जायना. केदाळा मनीस हाका साकार दिजे जाल्यार तुजें इतली मोत घट आसा जे की सर्वेस्पर देव कितें म्हज्या जिवितान करता तें पुरा बऱ्याक म्हणलें आनी सर्वेस्पर देवाक खालती मान घालचें आसलें, तसलो एक मानव आसल्यार मात्र हें साध्य आसा. उपरांत हांव तूं जाणा ताका खंय व्हरतात, थंयसर मागीर एका कारभार चलयता, थंय ताका झैला घालतात आनी थंयसर तो कंगाल जायना, खंयसरी कंगाल जायना. सर्वेस्पराच्या प्रक्रियेचेर म्हळ्यार प्रोसेस आमी इंग्लिशान म्हणटा, प्रोसेसाचेर तें मिसांव तेजें कंप्लीट जावच्या तेज्या प्रक्रियेचेर तो देवाचेर पातयेवन आसलो. त्या दाविदाच्या जिवितांत तें तशें जालें. ताका राय म्हूण अभिशेक केल्लो, ताजे उपरांत गोलयताक तो ज्युशी मारता, उपरांत सावल ताका ज्युशी मारूंक येता आनी त्या देखून दावीद धांवता, आरण्याक धांवता, मेळ्ळ्या मेळ्ळ्या जाग्यांक धांवता, कश्ट जाता ताजे सांगाता आसले ताका फातरावंक सोदतात. विशेश रितीन दावीद कश्ट जाल्या उपरांत प्रक्रिया ताजी जाल्या उपरांत मागीर तो इस्रायलाचो राय जाता. आज हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेता मोगाच्या न्हू, हो खरेंच मातसो काळ जावन दी, म्हाका आनी तुका घटाय दिवचो, आत्म्याक घटाय दिवचो, संपूर्ण देवाची खुशी करूंक आमकां घटाय मेळोवन दी म्हणून आज आमी मागया. हो खरेजमाच्या काळार मुखल्या 40 दिसांनी सर्वेस्पर देव म्हजो आनी तुजो आत्मो घट करून दी. मुका आनी तुका ह्या आमच्या मिसांव आमकां धाडलां तें मिसांव पूर्ण करच्या खातीर जें कितें आमच्या जिवितांत प्रक्रिया जावन आसा, जावंक पुरो अवमान निंदा भोगचें, जावंक पुरो कश्ट वचचें, जावंक पुरो विविध रितीर हिणसणें आयकुचें, जावंक पुरो विविध रितीच्या संकश्टाक पडून येवचें, तरी पूण हें सगळं कितें प्रक्रिया आमच्या जिवितांत घडटा ती सर्वेस्पराच्या खुशे प्रमाणे आमचें मिसांव कंप्लीट करूंक आमी धाडलेले व्यक्ती जावन मिसांव कंप्लीट करूंक म्हणलें एक दृढ भरवसो भावार्थ आमचे थंय उपजोवन जाता आसतलें. ह्यो मुखले दीस आमकां घटाय दिवन दित. जर तर ह्या करेजमांत आमचे थंय असलो प्रवृत्ती असलो मानवभाव हांव तूं वाडोवंक पळयता, हांव तूं असलो मानवभाव तो जियोंक पळयता, तवळ ह्या करेजमाचो काळ म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सुफळ जातलो. उरलें पुरो जायचें हांव नाका म्हणना. हर एक दीस मिसाक घेचें, हर एक दीस भक्तीपण आदारचें, दान धर्म करचें, बरी जिणी जिवचें गरजेचें ना म्हणना. तरी पूण श्रेश्ठ जावन आसा, श्रेश्ठांतलें श्रेश्ठ जावन आसा हांवें तुवें आमची खुशी न्ही बापाची खुशी करूंक. आमची खुशी करची आमकां संवसारांत संतोश मेळच्या खातीर, आमी मरता पर्यंत ह्या संवसारांत एक सुखान रावच्या खातीर. पूण बापाची खुशी कशी आसा म्हूण आमी नेणा. जेजू कुर्सार मारता आसतना त्या प्रक्रिया ती वचोंक आसलो, ताका मुसळ सांगलें गरज नातिल्लें म्हणून ताका थंयसर भायर येत आसलें. पूण तो प्रक्रियाक त्या प्रोसेसाक खालती मान घालता आनी तो कुर्सार मोडटा, तेजें मिसांव कंप्लीट करता तो. त्या देखून हांव आनी तूं ह्या ह्या देशांत ह्या संवसारांत हांव तूं जियेत आसतना सोमया जेजून धाडलेले व्यक्ती जावन हांव तूं जियोवन आसता आसतना हो करेजमाचो काळ जावं दी, कुरपेचो काळ आमच्या जिवितांत, आमकां जिवितांत आमकां सर्वेस्पराची खुशी करूंक खालती मान घालचें तसलें बरें काळीज आमकां सर्वेस्पर देव रसोवन दी. ह्या जिवितांत जियोवचे कश्ट फूड कर्ण ह्या सर्वेस्पर ताच्या खुशे प्रमाणे म्हाका बऱ्याक एक म्हजे कश्ट बदलावण करता म्हणलें धैर्य आमकां लाबोवन दी. मुखलें जिवीत आमचें आशिर्वादाचें जावन खरें पणी हो करेजमो अर्थभरीत रितीर आचार संगो सर्वेस्पर देव आमकां कृपा लाबोवन दी. आमेन. सर्गींच्या बापा, आमकां आमी तुज्या हातान समर्पण करता. आमच्या आत्मीक परिवर्तनाक कितें गरज आसा तें आमच्या जिवितांत आमी आचरसूंक सोम्या आमकां तुजी कृपा लाबय. आमकां येवचे हर एक ताळणे वयर जैत व्हरूंक आत्म्याचें बोळ आमकां लाबय. आमची कुशी न्हय बगार तुजी कुशी समजून त्या प्रमाणे आमचें जिवीत रुपीत जावंक आमकां जाणवाय आनी बुदवंतकाय दिवन पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन लाबय. त्या मारिफात सोम्या खरेपणी तुजो पाटलाव करूंक आनी आमचो आत्मो नितळ तरान सांबाळूंक जाय आसली दैवीक मजत तूं आमा समेस्तांक लाबय म्हूण मागता हांव. आमेन. समर्पण करता सोम्या हर एका पिडेस्ताक तुज्या हातांत. तुजी गूण करची सकत आमा समेस्तांचेर देवय. आस्पत्र्यांनी चिकित्सा घेवच्या हर एका पिडेस्ताचेर सोम्या तुजी काकुळतीची दिश्ट घालना तांची पिडा गूण जावंक तांची पिडा सोसूंक तांकां आदार आनी कृपा लाबय म्हण मागता हांव. तांची सेवा करतल्या हर एका दाक्तेरांक, नर्सांक आनी तांचो सांगाता आसलेल्यांक सोम्या जेजू सारकें मार्गदर्शन लाबोवन तांचे मुखांत्र तांकां बुजवण आनी शांती लाभाशें कर म्हण मागता हांव. आलेलुया, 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 आलेलुया. अरबा शेकरा बरा बराबा. आलेलुया, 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 आलेलुया. तुजें बाळ हांव, तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव, तुजें बाळ सोम्या. हर एक दीस हर एक घडी गुण कशी जगत भोगता, तुजें बाळ हांव, तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव, तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ हांव, तुजें बाळ सोम्या. हर एक जगत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या मोगळा सोम्या समर्पण करता तुज्या शेतांत वावुरच्या हर एका याजकाक मिशनरींक धर्मभयणींक आनी लायक मुखेल्यांक तशेंच बावडती लोकांक जाय जाल्ले पवित्र आत्म्याचें मार्गदर्शन आनी तुज्या पवित्र रक्ताचें रक्षण दिवन सदांच तूं तुजें हजरपण हर एकल्याच्या जिवितांत आसा कर म्हण मागता हांव. फुडें येवचे हर एक समस्ये तूं मोडन घाल सोम्या तुजो पाटलाव करता आसतना मेळचे सर्व कश्ट दग्ध तूं मध्यस्थ जावन रावन मोडन घाल सोम्या तुजी दैवीक कृपा स्विकार सोम्या आमचे थंय आसच्यो हर एक अडकळी मोडन घालना सोम्या तुजे तावन येवची निरंतर काकूळ तूं स्विकार करूंक आमकां तुजे परिवर्तनाची शक्तेन भर आनी तुज्या काळजातावन वळची ती मोगाची जर आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूंक आमकां तुजो आदार लाभय म्हण मागता. मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भूंय आकासरो सोम्या भूंय आकासरो ओ काळजांत पेटोवन आसून ससान पासून मोग तुजो पुरो सोम्या मोग तुजो पुरो इश्ले गुण जीव दिलोलो मोग तुजो पुरो भूंय आकासरो सोम्या भूंय आकासरो मोग काळजांत पेटोवन आसून सुसान पासून उरो. मोगळा सुमिया ह्या सक्रामेंता मुखार खालतेपणी आमी मागता सुमिया हो आमच्या करेजमाचो काळ विशेश रितीर हांगासर आसल्या हर एकल्यांक माध्यमा मुखान पळोवच्या हर एकल्यांक विशेश रितीचो आशिर्वादाचो आनी कृपेचो काळ जावन तूं तांकां आशिर्वाद कर सुमिया. सुमिया जेजू सर्व भक्तिकांचे तांची पिडा तुजे मुखार आमी दवरता सुमिया. तूं सकणाकी गूण केल्लो सुमी जेजू जावन वैज जावेल्लो वैज जावन सकणाकी तांच्यांची पिडा गूण केल्ल्या सुमियान जेजू आज आमी खालतेपणी मागता हांगासर हजर आसच्या आनी माध्यमा मुखान पळोवच्या हर एका व्यक्तीक सुमिया सर तांची कुडीची मोतीची आनी आत्म्याची पिडा गूण कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुवें सुमिया तुज्या सिसांक दिल्ल्या सर अधिकाराकाल तुवें दिल्ल्या वागदानाकाल आनी त्याच प्रमाणे तुवें सांजुआंवच्या सौद्या सौद्या वाक्यान दिल्ल्या वागदानाकाल म्हजे नवें कितेंय तुमी मागशात जाल्यार हांव तुमकां लाभाशें करतलो म्हणल्यार त्या उतरां द्वारे सुमिया ह्या सर ह्या म्हज्या भाव भयणींचेर तुज्या आतां आशिर्वाद पडून दी सुमिया. हर एकल्यांकी विशिश्ट रितीर आतां गूण जावंक तुजी कृपा आतां देवून येवन दी सुमिया. सा लोकांच्या हात हातमताने वागदानाकाल पळया स्वरूप इच्छू आनी दुस्मानाचे सगळे बॉळस पांय तळा मुस्तूंक हांवें तुमकां अधिकार दिला म्हणल्यार वागदाना काल सोम्या जेजूच्या नांवान ह्या म्हज्या भाव भयणींक दोशच्या हर एक तरेच्या खोट्या शक्तेंक सोम्या जेजूच्या नांवी सर तरच्यो त्यो शक्त्यो बंधन करता आनी त्यो त्यो सर शक्त्यो सोम्या जेजूच्या नांवान कोटायता आनी त्यो यमकोंडाक पडून वचून दिता. केदींच ह्या भक्तिकांक कोणाकच बाधक जायनातल्या बरी जेजूच्या नांवान आमी फरमायता सोम्या. त्याच प्रमाणे ह्या सर्व भक्तिकांक तुज्या विशेष तरच्या कृपेन आर्थीक समृद्धी, मोतीचें समाधान, कुडीची भलायकी, विशेष तरान बरें कुटुंबा जिवीत तांकां फावो करून मागता सोम्या. जो कोण विविध गरजां पासत मागोन आसात तांच्या हर एक गरजो तूं पाव, तांकां आशिर्वाद कर, बेसावनी बर म्हणून तुज्या नांवान आमी मागता आसतना सोम्या जेजू, we pray Lord, touch them, O Lord. Jesus, touch each one of them, O Lord. In the name of Jesus, in the blood of Jesus, in the cross of Jesus, we command in the name of Jesus that every evil things, O Lord, every disease, O Lord, every financial burdens, O Lord, everything which is making them to suffer, O Lord, let it be broken in the name of Jesus. Everybody, let there be liberty, O Lord. Let there be freedom in the name of Jesus. तेंच जालें सोम्या, सज जालें, जेजूच्या नांवान घोशण जालें, जारी केलें. आमेन. Thank you Jesus. हरा बाबा शरा तारा बाबा बाबा हाला ला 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 शरा तारा बाबा बाबा. Hallelujah, hallelujah, Rabba, Shere, da, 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 hallelujah, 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 Rabba, Shere, ba, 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 ba. Hallelujah, Lama, Shakara, bara, bara, ba. Hallelujah, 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 hallelujah. Come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit, touch. Come Holy Spirit, come Holy Spirit, come Holy Spirit, Hallelujah, come Lama, Holy Spirit, Shakara, bara, come bara, Holy ba. Spirit, Hallelujah, come Holy Spirit, hallelujah, come Holy Holy Spirit. Atma, bless Shara, bless Shara, स्तोत्र, bless, bless, स्तोत्र bless, येशू. bless. वंदन Holy येशू. Atma, bless आराधना Shara, blah, blah, येशू. blah, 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 महिमे blah. येशू. Hallelujah, स्तुती येशू. hallelujah, hallelujah, नामन येशू. hallelujah, hallelujah, स्तोत्र hallelujah, येशू. स्तोत्र, hallelujah, स्तोत्र, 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 तुमी जेजू ताळ्याक म्हज्या कांडी दुनिया जेजू माप्यान गुमान तूं दी कृपेची जर जिणेन म्हज्या सुमिया सदांच वाडूं दी. कृपेची जर जिणेन म्हज्या सुमिया सदांच वाडूं दी. आपो जेजू म्हाका आपो आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं दिला. जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. जेजू आमचो मोग करता, तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. हर एकल्याक तो आपणूक आशेता. पळय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायते वर्सां हांव रक्तस्रावान वळुल्लें त्या स्त्रियेक जेजून आपडलें, या त्या स्त्रियेन जेजूक आपडलें आनी ती गूण जाली. साबारांक बरें केलो जेजू, साबारांची पिडा गूण केलो जेजू, मेल्ल्यांक सयत जिवन केलो जेजू. आमचे मदें आसा. आमकां हर एकल्याक तो पळयता, हर एकल्याक तो आपणूक आशेता. देखून आमी आतां सुमेच्या आशिर्वादा घेवंक आमकां आमी तयार करुया. हो मोगाळ जेजू, पिडेसांक गूण केलो जेजू, आमकांय आपणूं दी. आमकांय कितें गरज आसा तें सक्कड फावो करून दी म्हणून ह्या जेजू लागीं आमी मागया. Diavora sacramenta, साल नमन करुया पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदाया सोलवणेच्या अस्कत विश्व भावाताचे बोल दिवया जशें बापाक तशें पुताक उल्हासानी स्तुती जावं पृथ्वी महिमा ससना ससना एका ताळ्या हसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावाटा. आमेन. प्रार्थुया. ये देवा बिचे सक्रामेंता काल तुज्या कश्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणे सफळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन.